एजिकेल 42वो आवेसूर। देव मंदिरा लागीं 2 बांदावळी। मागीर त्या मनशान म्हाका भायल्या आंगणांत व्हेलो आनी देव मंदिराचे उत्तरेक आसलोले बांदावळीशी पावयलो आनी बांदावळ देव मंदिराचे अस्तंतेक आसलोले बांदावळींतावन पयस नासली। हे बांदावळीची लांबाय 50 मेत्रांची आसली आनी तिची रुंदाय 25 मेत्रांची। एके वाटेन ती देव मंदिराक तेंकून आसलोल्या 10 मेत्र रुंद जाग्याक फुडो करताली आनी दुसरे वाटेन भायल्या आंगणाचे फरशींचे जमनीक ती फुडो करताली। भायल्या चौकाचे फरशांचे जमनीर 5 मेत्र रुंद आनी 50 मेत्र लांब एकार एक 3 सोजे आसले। तांचो प्रवेश उत्तरे वाटेन आसलो। अदीक उंचल्यो कुडी मदल्या आनी सकयल्या कुडी परस अदीक ओशीर आसली, कित्याक त्यो अदीक फाटीं बांदलेल्यो आसल्यो। तिनूय सोज्यांचेर आसलेल्यो कुडी तेर्रासांचेर बांदलेल्यो आसलेल्यो आनी आंगणांतल्या हेरां बांदावळींक आसले तशे तांकां पोंदच्यान खांबे नासले। सकयल्या सोज्याचेर बांदावळीची भायली वणट 25 मेत्रांची लांबायेक म्हणजे तिचे अर्दे लांबायेक धोड आसली आनी उरलेल्या 25 मेत्रांचे लांबायेचेर कुडी आसल्यो। उंचल्या सोज्याचेर शेकान शेक कुडी आसल्यो। ह्या 2 कुडी पोंदाक उदेंती वाटेन तोंकार वणत सुरू जाताली, थंय भायल्या आंगणांत वचपाक वाट आसली। देव मंदिराचे दोखिणेक तसलीच आनी एक बांदावळ आसली। ही अस्तंतेक आसलोले बांदावळींतावन पयस नासली। कुडी मुखार उत्तरे वाटेन आसली तशीच एक वाट आसली। तिची लांबाय आनी रुंदाय तितलीच, आकारूय तसलोच आनी तेच भाशेची दारां। बांदावळीचे दोखिणे वाटेन अस्तंतेच्या तोंकार वणत सुरू जाताली। थंय कुडी पोंदाक एक दार आसली। त्या मनशान म्हाका म्हळें, ह्यो दोनूय बांदावळी पवित्र सर्वेस्परा मुखार वेतात ते यादनीक तातूंत भोव पवित्र भेटोवण्यो खातात। कुडी पवित्र देखून यादनीक थंय भोव पवित्र भेटोवण्यो दवरतले। ओरोवाच्यो भेटोवण्यो आनी पातका खातीर भेटयलेलीं आनी फारीकपणाची बलिदानां। जेन्ना यादनीक देव मंदिरांत गेल्ले आनी दुसऱ्या आंगणांत वचूंक सोदतात, सर्वेस्पराची सेवा करतना ताणीन घाल्लीं पवित्र वस्त्रां तांणी ह्या कुडींनी दवरूंक जाय। भायर लोक एकठांय जाता थंय वेचे आदीं तांणी दुसरीं वस्त्रां घालचीं। आंगणाची जोकां। त्या मनशान देव मंदिराचें भितरल्यान जोग घेवन सोंपयल्या उपरांत ताणें म्हाका उदेंतीच्या दारवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी तेन्ना भायलें जोग घेतलें। ताणें जोग घेवपाची बोडी घेतली आनी उदेंतीचे बाजूचें जोग घेतलें। 250 मेत्र आसले। मागीर ताणें उत्तरेची बाजू आनी दोखिणेची बाजू आनी अस्तंतेची बाजू जोखून काडली। दर एक बाजू तेच लांबायेची आसली, 250 मेत्र। अशें ही वणत दर एके वाटेन 250 मेत्रांचे चौकोणेक वेडो घालताली। पवित्र आनी अपवित्र वस्तू वेगळ्यो वेगळ्यो कश्यो दवरूंक ही वणत उपकारताली। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।